Like, subscribe and get notified. आमच्या अंजुना बंदा किल्लो आसा आनी जो आमचो विषय आसलो CRZच्या सिलिंगाची जी सध्या चालू आसा हेच्या खातीर सरकाराचेर दबाव हाडप आनी जो CRZ एक्ट एंड एमेंडमेंट्स हाडपाक जाय हेचेर जी आज जे स्पिकर्स आमच्या मदीं आयले तेंच्यांनी आमकां भरपूर गायडन्स सुद्दां दिली आनी ह्यान फुडचो जी आमचो प्लॅन आसतलो किंवा जी वाटचाल आसतली ती म्हणजे CMाक रिप्रेझेंटेशन दिवप आनी जो चेंजीस आमकां एमेंडमेंट्स ज्या CRZ एक्टान हाडपाक जाय हेचेर फुडें कशें करप हे आमी आज हांगा ठरयल्लें आसा. आमचो जो फुडलो जो विचार आसा सीएमाच्या बंगल्यार मार्च करपाचो ताची डेट आनी टायम तुमकां आमी डिक्लेअर करतले. रिप्रेझेंटेशन रेडी करपाक जाय तशेंच आमचे रिप्रेझेंटेशन रेडी जातले उपरांत आमी तुमकां टायम आनी डेट मेन्शन थँक्यू. सो लास्ट जे तुम्ही आता अंजुना बंद म्हटले ते बाकीची जे शॉपां अराउंड त्यांचा टायमिंग कशें कितें आता जे आम्ही अंजुना बंद म्हणून सांगलेले ते आम्ही आता क्लेम करता की सगळ्यांनी आपणाचो बिझनेस आता ओपन करचो. सो आम्ही सगळ्यांक सांगता थँक्यू व्हेरी मच फॉर ऑल युअर एस्टॅब्लिशमेंट आणि वी एश्युअर यू दॅट each and every person who supported us today will support them as they give the support for us today. Thank you very much. Special thanks and special thanks to the media. कित्याक आज मिडिया म्हणून खंय तरी आमचो आवाज आहा या सरकाराच्या कानार पडोवंक जाय म्हणून मिडियान तुमकां खूब हेल्प केला आनी हो आवाज सरकारा मार्फत पावतलो. थँक्यू व्हेरी मच मिडिया. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.